जेवण का येता तू वो का रे वो गियर स्टार्ट कर रे पूरा काढलाय हो बस यस काय बसले अच्छा काय हम गेलो होय तो अशी केन मत भीतर आमची सिलिंडराची गाडी आसा ती भितर गेल्या कारण जे शेवरेजी काम केल्लें आसा ज्यांनी टाकी बांदले शेवरेजी ज्यो ते वेवस्थीत केलें ना कारण ते हांगा पयल्यार की तांकां सांगलें की काम करा म्हणल्यार ते बेजारताले सारके काय कवरींग घालतना वयल्यावर कवरींग लायल्यान गेल्यात पण तेची वयर बिश्तो दामोर थापल्यान गेले म्हणजे ही शेवरेजी कामां गव्हर्मेंटाची काम पळय ह्या कामाक कितें अर्थ आसा आतां पावसान सगळ्यांक भितर वचपा आसा आता ही गाडी वयता आसतना अकस्मात गेली भितर आतां सिलिंडर भरलेली गाडी आशिल्ली आनी वयतना अकस्मात भितर पयलीं सकाळी फुडें एक स्कुटीवालो पडलो ते मागीर आमी ताळे लावन दवरले आनी आतां केलें ते सायडीच्यान हेणी सुशांताची गाडी सायडीच्यान काडली तरी पण थंय सायडीच्यान भितर गेली गाडी हे प्रकार जो आसा तो सगळो डेलीचो असो हो डेलीचो आतां पळय थंयसर तशें जालें पण आमी तरी पूण आमी पयर टँकरान उदक घालून हें बसयल्ली माती हें बसोवपा लायक इकडल्यार तरी पण तो कॉन्ट्रेक्टर तो बेजारतालो की उदक पयलीं घालनाका हें घालनाका आमी जर उदक घातलें माती बसली जाल्यार सगळें वेवस्थीत जाता म्हणून पण तेणें आयकलें ना तेजे वयर बेश्टें तेणी काम केलें कित्याक तेंचे कडेन कॉन्ट्रेक्टर जर सांगत आसले जाल्यार ते बेजारताले सांगल्यार ते आयकोन घेनात कोणाचें कुडचडे मतदारसंघाक भितर आसा आनी कुडचडे मतदारसंघाक जर पळयत गेली 2-3 वर्सां जी आसा ती वर्सां जी पयलीं आनी फाटल्यान जर बॅकग्रावंडार जर गेले जाल्यार तुमकां दिसून येतलें की सिवरेजी खातीर लोकांक कितले त्रास जाल्ले आनीक लोकांक कशे पद्दतीन हाल काडपाक पडटा हें सिवरेजी ह्या हितूंतल्यान दिसून येता हांगा सिवरेजीचो करोडांचो प्रोजेक्ट जो आसा तो कुडचड्यार येता आनीक हो प्रोजेक्ट जो आसा तो 3-3.5 वर्सां जालो चालू आसा आनी पूण चालू आसतना सुद्दां जेन्ना गांवांनी आतां आमी व्हडलेमळ म्हणटे आसा जे 20 पॉयंट प्रोग्राम जो आसा तितून भितर आसा हांगा गॅसाची एक सिलिंडराची गाडी जे सिलिंडर सप्लाय करपाक येता अशी गाडी अकस्मात ह्या चेंबरांक भितर गेल्ली आसा ज्यो तेंच्यांनी टाकी मारल्यो राजून सांगलें आसा हेजे पयलीं कॉन्ट्रेक्टर किंवा लेबर जे काम करताले तांकां सांगताले की जेन्ना टँक बांदता ते सायडीन जे लुगार आसा किंवा जागा आसा तेतूंक बरे पैकी कवरींग हें दामपाक जाय आसलें आनी चेपपाक जाय आसलें तेजेर रोलर घालपाक जाय आसलो पूण तें केल्लें गेल्लें ना माती ती तितली तांकां हें केलां उदक घातलां तेजे खातीर जे रस्ते आसा ते अकस्मात आतां भितर वयतात अनवळखी जेन्ना व्यक्ती येता किंवा फॅमिली आसली किंवा कोणाच्या लग्नाक जेन्ना बसी येतल्यो तेन्ना अशें करून भितर जर बसी वचपाक लागल्यो गाडी वचपाक लागल्यो जाल्यार हांगा मोठी जिवीतहानी जावपाक शकता हें तितलेंच खरें आसा हांगा डेव्हलपमेंट करतना डेव्हलपमेंट हो सगळ्यांक जाय पूण कॉन्ट्रेक्टरच्या बेजबाबदारपणा खातीर हे कॉन्ट्रेक्टर आपल्याक जाय तशें हांगा बेजबाबदारी कामां केल्ली आसा म्हाका दिसता हांगा लोकांलें मत आसा की हे कॉन्ट्रेक्टर कोण आसा ते म्हाका दिसता अनपड आसतले कारण तांकां कळपाक जाय की फावंडेशन जेन्ना जाता तें फावंडेशन स्ट्रॉंग आसपाक जाय पूण ह्यो टँक ज्यो बांदल्यो आसा ते सायडीन जर पळयत जाल्यार सगळ्यो टँक ज्यो आसा खतलेले आसा आतां डांबरीकरण केल्लें आसा पूण तरी आसतना हांगा सायडीच्यान सगळें भितर वयता हें वारंवार जाता हेजे पयलीं जाल्लें आसा आनी कुडचडे टोटल कुडचडे मतदारसंघाक भितर जें काम चलता हें निश्कृश्ट दर्ज्याचें अशें चल्लेलें आसा जो मेन कॉन्ट्रेक्टर आसा हो खंय तरी नाच आनी तेजे फाटले 10-12 कॉन्ट्रेक्टर हांगा दिसून येता हे अनपड कॉन्ट्रेक्टर हें तितल्यान दिसून येता आनीक आतां ही गाडी गेल्ली आसा सिलिंडर भरलेली गाडी गेल्ली आसा जर हांगा येदा कदा कितें जाल्लें हो वाडो आसा आनी हांगा ब्लास्ट जाल्लें जाल्यार मोठें हांगा एक संकट येवपाक शकतालें पूण देवाच्या कृपेन म्हण तशें जालें ना पूण सिवरेजीचें काम जेन्ना करता तें वेवस्थीत रित्या करपाक जाय हें प्रत्येकाची मागणी आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे.